दामू नाईक बाब, काल तूं स्टेटमेंट केलें की लोकांक नाका जाल्यार कसलेच प्रोजेक्ट आमी फुडें व्हरचे ना म्हणून. हें सरकार लोकांक सतोवचें ना म्हणून. पूण तुज्या सरकारान आमच्या लोकांक, गोंयकारांक कितले सतयले तें सगळ्यांक खबर आसा. आतां तूं जें स्टेटमेंट केलें न्हू, आतां ह्या टायमाचेर सावड्ड्या मिराबाग हांगासर बंदारा नाका म्हणून लोक आंदोलनाक बसले. आनी आमची खुबशे जाणटे लोक आसात त्या आंदोलनाक. सो तुमकां मात सुद्दां दया येयना. आतां तुजेच कितलेशे पार्टीचे लोक तुजे येवन तांकां मेळोन गेले. त्या पार्टीच्या लोकांनी सांगूंक ना तुमकां ते लोक कित्याक नाका म्हणटा ते. आनी न्हंय कडेन बंदारा बांदून तुमी कितें सिद्ध करपाक सोदतात. त्या लोकांनी सांगलें न्हू आमकां कित्याक बंदारा नाका तो. हां, सगळ्या गोंयच्या लोकांनी तांकां सपोर्ट केलो. तेंच्यांनी देवाक सांगणें करून मशाल रॅली सुद्दां काडली आनी तुमच्या मेरेन तेंची मॅसेज पावोवपाचो प्रयत्न केलो. जाल्यार पंचायत तांकां सारको साथ दिना. पंच जो आहा तो सारको साथ दिना. आमदार आसा तो सारको साथ दिना. आनी तूं पार्टीचो प्रेजिडंट, तूं म्हणटा लोकांक नाका जाल्यार आमी फुडें वयचे ना म्हणून. म्हाका एक अर्थ कळोंक ना. आतां तूं जेन्ना हें स्टेटमेंट केलें न्हू, नॅक्स्ट डे चीफ मिनिस्टरान तांकां वचून मेळपाक जाय आसलें आनी तेंचे प्रॉब्लम कितें आहा तें अंडरस्टँड करपाक जाय आसलें आनी ते कित्याक नाका म्हणटात तें विचारून घेवंक जाय आसलें तांकां. आनी तांकां नाका जाल्यार तो कॅन्सल करपाक जाय आसलो बंदारा प्रोजेक्ट. आतां आझाद मैदानाचेर विरेश बोरकर जेन्ना बसलेलो न्हू 39A खातीर, तेन्ना CM मेळोंक गेलो मरे ताका. तसोच हेय आमचे गोंयचे लोक, हे आमचे सांवाड्ड्याचे लोक आहात न्हू, ते गोंयकार, नीज गोंयकार. आनी ते लोक जो डिमांड करतात न्हू, ते लोक सारको डिमांड करतात. तेंची घरां धोक्यान आसा, तेंची शेतां, तेंची कुळागरां सगळीं धोक्यान आसा. कितें सो एनवायरमेंटल इफेक्ट जो आहा न्हू तो खूब जातलो. जे कोण एनवायरमेंटल इफेक्टाचेर जे उलयल्यात न्हू तेंच्यांनी सगळें सांगलेलें आसा. सो तुमी इतले एडमंट कित्याक आसा. कोणाक सपोर्ट करता. वोट सांवाड्ड्याच्या लोकांचो घेतला. कितें आमदार तुमचोच आसा न्हू थंयसर. आनी वोट सांवाड्ड्याचो लोकांचो घेवन तुमी सपोर्ट कोणाक करता. कोल लॉबी, बिल्डर लॉबी, कसिनो लॉबी, हॉटेल लॉबी, मायग्रंट बिल्डर लॉबी, ह्या लॉबींक सपोर्ट करतात. आनी त्या लॉबींक सपोर्ट करच्या खातीर तुमी आयज ही सगळीं नाटकां करतात. आतां म्हाका एक सांग, आतां बंदारो हो आतां थंय सांवाड्ड्या बांदपाची गरज कित्याक पडली. आयज तुमी सिद्ध करून दाखयलें की उदीक गोंयांत शॉर्ट आसा म्हणून तुमकां बंदारो घालचो पडलो न्हू. आतां उदीक कित्याक शॉर्ट आसा तर तुमी मेगा प्रोजेक्ट्सांक परमिशनां दिलीं. वयता त्या गांवांनी मेगा प्रोजेक्ट्सांक परमिशनां दिलीं. कळ्ळें तुका. रस्ते वाडयले, थंयसर मेगा प्रोजेक्ट्सांक परमिशनां दिलीं. 700 फ्लॅट, 1000 फ्लॅट, 2000 फ्लॅट. कुठ्ठाळे कितें केलां तें सगळें पळयलां. दाबोले बीन कितें केलां तें सगळ्याची वाट लावन सोडल्या. नॉर्थ गोवा जाल्यार तूं विचारूच नाका. तुमी दोंगरांचेर कन्स्ट्रक्शनां हाडपाक परमिशनां दिलीं. कितें आयज उदीक शॉर्ट जातलेंच. कित्याक वॉटर बॉडीज पुरून उडयल्यात, शेतां पुरून उडयलेलीं आहा, दोंगर नश्ट करून सोडले, जंगलां काबार करून सोडले, झाडां मारून उडयले. कितें चल्लां दामूबाब. पळय, आयज आमी हें पर्यावरण राखपाची गरज आसा. पूण आयज तुज्या ज्या सरकारान मंत्री आहात न्हू ते इतले सारके आशारलेले आसा की तांकां हें पर्यावरणूच नाका. तांकां फक्त पयसो दिसता. पयसो पयसो आनी पयसो दिसता. कितें सो हें बुरशें राजकारण दामूबाब बंद करपाची गरज आसा. लोक पळयता तुमकां. लोक सुशिक्षीत आसा. लोक अनपड ना. कळ्ळें तुका. कितें सो म्हाज्या हिसपान जाल्यार आयज तुजें म्हटलां, काल तुजें म्हटलां न्हू कितें तें मरे मातसो त्या शब्दाचेर राव. आनी तो प्रोजेक्ट जो आहा न्हू तो कॅन्सल कर. मिराबाग बंदारा प्रोजेक्ट सांवाड्ड्याचो येता तो. लोकांचें आयक. लोकांनी जागेकारांक गाराणी घातल्यान मंत्र्यांच्या नांवान, सरकाराच्या नांवान. कितें वायट जावं नाका. फाल्यां होळी आनी ती होळी जळयता न्हू त्या टायमार सुद्दां ते लोक सांगणें करूंक शकतात. आनी त्या टायमार सांगणें करप म्हटल्यार पळय तूं हिंदू, तुका खबर आसतलें. लागता म्हटल्यार लागता होळयेक सांगणें केल्लेलें. कळ्ळें तुका. सो लोकांचे पेशन्स पळोवं नाका. CMाक सांग तांकां वचोन मेळ आनी तो प्रोजेक्ट कॅन्सल कर म्हणून. जे गोंयकारांक नाका, जे गांवांतल्या लोकांक नाका ते कोणाकूच नाका. आनी आमी सगळे लोक तांकां सपोर्ट करतले. सो दामूबाब तुज्या शब्दाक राव. तुज्या शब्दाक सारको राव आनी तो प्रोजेक्ट कॅन्सल कर. मिराबाग बंदारा नाका. सांवाड्डेकारांक नाका मरे, गांवच्या लोकांक नाका मरे, जाल्यार कोणाकूच नाका. कॅन्सल कर तो प्रोजेक्ट. देव बरें करूं.